आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी कुळगी एकठांय जाल्या एकाच मोहना एकाच कासा तुझे मुखार आमी येता एकाच मोहना एकाच कासा तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जेजूची शांती आणि पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आदवेंताच्या पयल्या आयतारात हांव काल मेरेन 16 तारीख जेजूच्या दुसऱ्या येण्याचेर वाचपां केंद्रीत जाल्ली आनी आज पासून 17 पासून 20 आनी 4 तारीख पर्यंत वाचपां जेजूच्या जल्मा विशीं आमकां सांगतात. आज पासून नातालांच्या फेस्ताक भितरली तयारी करूंक आयची वाचपां आमकां उलो दितात. तर भायली तयारी करतना आमी भितरली तयारी खोलायेन करूंक देवाचो आदार ताची कृपा ह्या मिसा वेळार मागुया. काळजांत थावन दूख धरतल्यांक भोगसाणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर. आमचे खातीर बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुळकर. सोम्या काकुळकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळकरू आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां वखद मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतांनो, म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमच्या बापा इस्रायलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा, तुजे भाव तुजी स्तुती करतले. तुज्या दुस्मानाचे गोमटीक तूं धरतलोय. तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार करतले. जुदा, एक शिवाचो पेटो. म्हज्या पुता, शिकार करून तूं परतून आयलाय. शिवा भाशेन हो एके शिवनी भाशेन. दिम्यो मोडून जमनीर सरपटून तूं उकोड्या बसला. कोण ताका उठयतलो? येवचो आसा तो हे पर्यान जुदाच्या हातांतली बेतकाती कोण काडून घेवचो ना. तशेंच ताच्या जांगा मदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगल्यो परजा ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक
आमचो जबाब असो जातलो. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. परतून म्हणुया, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. आमचो जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. पर्वताचेर लोकांक शांती उपजून, दोंगराचेर तांकां न्याय नीत मेळूं, नितीन तो दुर्बलांक राखूं आनी गरिबाच्या भुरग्यांक निवारूं. आमचो जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम असो शेकांतशेक ती तोखतली. एका दोर्या थावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयचे दिगेर थावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. आमचो जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगू. पृथ्वीची सगळीं कुलां ताका लागून आपूण सोदोव म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. आमचो जबाब, सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. बोवर्त्या सर्वेस्पराची जाणवाय तूं, सगल्यो वस्तू नेटान पूण घोडसाणीन मांदावळ तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत. ही ताची पिळगी. आब्रामाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेजरोन, हेजरोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो अमिनादाबाद, अमिनादाबादाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालोमोन, सालोमोनाक जल्मलो बोवास हाची आवय राहाब. बोआजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ. ओबेदाक जल्मलो जेस्से आनी जेस्सेक जल्मलो दावीद राजा. दाविदाक जल्मलो सालोमाव हाची आवय युरियाची पतीन. सालोमावाक जल्मलो रोबोवाम, रोबोवामाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोजफात,
आनी जोसाफाताक जल्मलो जोराम, आनी जोरामाक जल्मलो ओसियास, ओसियासाक जल्मलो जोताम, जोतामाक जल्मलो आकाज, आकाजाक जल्मलो हेजेकियास, हेजेकियासाक जल्मलो मनासे, मनासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास, आनी जोसियासाक जल्मले जेकोनियास आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल परजेक बाबिलोनियेंत निर्वाशीत करून व्हेली. बाबिलोनियेच्या परदेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सलातियेल, सलातियेलाक जल्मलो जोरोबाबेल, जोरोबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एलियाकीम, एलियाकीमीक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो एलियाद, एलियादाक जल्मलो एलियाजार, एलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब, आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारियेचो पती. हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगळ्यो मेळून आब्राहमाक थावन दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिणकां, दाविदा थावन बाबिलोनाच्या परदेसा मेरेन आनीक 14, आनी ह्या परदेसा थावन क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. आयच्या दोनी वाचपांनी जेजूची वंशावळ, ताच्या कुटुंबाचो इतिहास आमकां आयकूंक मेळ्ळो. आब्रामाचो पूत इजाक, आनी इजाकाचो पूत जाकोब, आनी जाकोबाक आसले 12 पूत. आवयो मात्र 4, बापूय एकलोच. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जाकोब आपल्या 12 पुतांक आपयता आनी सांगता, तुमचे भितर जुदा हाचे थावन म्हजी संतत फुडें वेतली. म्हणजे देवान जुदाक विंचून काडलो आनी जुदा थावन फुडें मागीर दावीद राजा आयलो. दुसऱ्या वाचपांत माथेव आब्रामा थान जेजू पर्यंत इतिहास सांगता. आनी माथेव हो इतिहास पोरण्या करारांतल्यान काडटा, तातूंत बदल करता आनी दिता. तो कितें सांगूंक सोदता आमकां? आमकां ती नांवां व्हडलीं गरजेचीं न्हय. ती तशींच आसलीं काय आमकांय खबर ना. पूण म्हत्वाची गजाल म्हणजे जुदेव लोकांक स्त्रियेक व्हडलो मान ना. बापूय सगळें बापाय वयल्यान. तशें आमकां पळय, आमचें आल्कूज आडनांव कोणा थावन येता? बापाय थावन, आवय थावन न्हय चडशीं. तशें जुदेवांक आसलें. पूण ह्या वंशावळींत मातेव मारिया सोडून 4 अस्तुऱ्यांची खबर करता. ती चड म्हत्वाची. पयली अस्तुरी तामार, ती जुदेव न्हय, ती जुदाची सून. पूण पयलो घरकार संपलो तिजो, परत ती जुदाच्या दुसऱ्या पुता कडेन काजार जाली, तोय संपलो, भुरगीं नात. आनी जुदेव लोकांक भुरगीं आसूंक जाय. आनी जुदाचो तिसरो पूत आसलो, तो तिचे लागीं ताका काजार करून दिवंक भियेलो, कित्याक तोय मरत म्हणून. तेन्ना ती आपणाक भुरगीं जावंक जाय म्हणून एक नायकीण कशी, कुडीचो धंदो करपी बायल कशी रस्त्या कुशीन तोंड बीन लिपोवन बसता. आनी जुदाक दिसता ती नायकीण. तांचो कुडीचो एकवट जालो आनी ताका पूत जल्मालो. म्हणजे
जेजूच्या वंशावळींत एक नायकीण जाली. फुडें वेताना दावीद राजाचो आजो शापाय बोआज आनी बोआजाची आवय राहाब ती एक नायकीण. तिने इस्रायल प्रजेच्या फुडाऱ्यांक राखण दिल्ली दुस्मानां थावन. आनी फुडें वेताना बोआजाची घरकान रूथ ती जुदेव न्हय, ती मोआबीत अस्तोरी, ती दाविदाची आजी शामाय जाता. आनी फुडें वेताना दाविदाचो पूत सालोमोन तो कोणा थावन जल्मालो? ताचो सेनाधिपती आर्मी कमांडर युरिया ताचे पत्नी थावन बेत्सेबा थावन दाविदान आपल्यो पत्नी आसतना तिका आपली पत्नी केली आनी ती जुदेव न्हय. अश्यो 4 अस्तुऱ्यो जुदेव न्हय त्यो जेजूच्या घराण्यांत वांटो घेतात. आनी निमाण येता ती मारिया जेजूची आवय. पूण हो इतिहास हातूंत मजा अशी, सगळो इतिहास सांगता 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 मागीर जुजे येतच मातेव अशें म्हणना जुजेक जल्मलो जेजू अशें सांगना. तो म्हणटा जुजेची पत्नी मारिया आनी तिचे थावन जेजू जल्मलो म्हणटा. म्हणजे ही वंशावळ पळोवंक गेल्यार जेजूची न्हय, ती जुजेची. आनी आमी जाणाव जुजे जेजूचो बापूय न्हय, जुजे जेजूचो पोस्को बापूय. जेजूचो बापूय देव बाप. हें आमकां मातेव मागीर दुसऱ्या वेस्वरान सांगता जेन्ना बडवो गाब्रिएल येवन मारयेक खबर दिता आनी तूं देवाची आवय जातली म्हूण सांगता आनी पवित्र आत्म्या थावन तुजें थंय हें सगळें घडलां सांगता. म्हणजे जेजूचें एक मूळ देवा थावन, तो देवाचो पूत. आनी अनेका वाटेन जे आमी आज आयकलें तो आमचे भशेन मनशांचो पूत. पातकी घराण्यांत पातकी मनशां आसात ताच्या घराण्यांत तांचे थावन जल्माला. म्हणटना आमी आमचें व्हडपण गाजोवचें नाका. जायतेपणी जशें हांवें काल सांगलां आमी आमचें व्हडपण गाजयता. आमी व्हडलीं ह्या गांवचीं त्या घराण्यांतलीं आनी कितें कितें सगळें पोकोळ अर्थ ना ताका. देवूच आमचो पातक्या मनशां मदें पातकी घराण्यांतल्यानूच जल्माला. आनी हे माथेव आमकां सांगूंक सोदता. म्हणटच आमी सदांच देवा मुखार आनी एकामेका मुखार खालती जावया. आनी जितले आमी खालती जाता तितले आमकां देव उंच उबारतलो. गीत गावया. C8 पानाचो अंक 31. C8 पेज 31. Papak managon bayo Sai casa chigori popri Takana kabolidana Sai peliaci goya priti Moga bapa marantuge Moga keli Ibetoni Moga Bapa Marantuge Moga Keli Ibetoni
म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाख्या पवित्रतेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर उकाळी आनी सर उथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी मागणें करून जागृत रावलेलीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर उदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. मुसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. मुसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेश्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एका चिकले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे धर्मसभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा, सिमियाव आमच्या आदारी बिस्पा सांगाता आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सांत जुजे तिच्या पती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजून आमच्या सोम्यान शिकयलेलें मागणें म्हणून बापाक उलो मारून आमी म्हणुया, आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळें पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान आत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे धर्मसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका तुजे एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जशें काल सांगलां, वाचपा उपरांत तुमचे भितरलीं जर कोण मिसाक आयल्यांत तांणी दुसऱ्या मिसांत वांटो घेवचो आनी कोमुजांव दुसऱ्या मिसा वेळार घेवचो. गीत गावया. D48 पानाचो अंक 70 आनी 100. D48 पेज 76. तुमकां दिता
गोट्यांतली फुटली जो जिवे उदो तुमकां दिना. दया करून तुमचे दोळे धांपून घेयात. मोगळा जेजू, उंड्याच्या रुपार तूं आमच्या काळजांत आयलाय. आज थावन आमी तुज्या पयल्या येण्याचो नातालांचे परबेचो उगडास करता. ह्या फेस्ताक आमी भायली तयारी करतना भितरले तयारेक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी फावो ती तयारी करूंक तूं आमकां आदार दी. ओबळे आमचो सोमी मोहिमेन येवचो जालो आपल्या सेवकांच्या दोळ्या मुखार आपलो उजवाड तो फांकयतलो. मागुया. कनवळ्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटूं आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां बेसांव दिवं, राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक जेजूचे शांतीन आतां तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुमच्या इंतेसांवा पासत मागात. आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणता.
आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवं फादर. गीत गावया G16 पानाचो अंक 106 G16 पेज 106. Tarkaye begin begin Mol paveli utrushi Tarkaye begin begin Mol paveli utrushi Karna tulikadum kaka Uswaratum hadum kaka Amchi paka utun alto Sasni chining datum hoto Tarkaye begin begin Mol bave